भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 22:18-20:8 या सकाळीच्या वेळार अपुर्बायेचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा. सर्वेस पोरा तुंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फकयता. म्हजो देव म्हज्या जिवितांत येवच्या सर काळोखाच्या मोदे उजवाड फकयता. कित्याक आमचो देव हर एक दिसा हर एक काळोखाच्या पदवेतान मेकळे करतलो जावन आसा. त्या खातीर इसाया प्रवादी 22:4-17 आयजाय चॅप्टर 54:17 आमकां म्हणटा. तुजे विरुद्ध आज खंयची हत्यारां देवसरांत वापरूंक चिंतला जाल्यार ती खंयची सुफळ जायना. कित्याक देवाचो बळवंत हात तुज्या जिवितांत आसा. तुज्या नांवान उलो मारलो तुजो देव. तूं राखतालो तुजो देव. तुज्या कश्टा मोदे Psalm 46:1 तुज्या कश्टा मोदे आसलो तुजो देव सदांच तुका सांबाळटा. आज त्या खातीर जेजू जो प्रमाणे शुभ वार्ता 22:14-27 म्हणटा. भिया नाकात. खंत करचे सण सोडा. खंत हर एक दिसा तुका हर एक दिसा देवाच्या मोगातान मेकळे करता. आज म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर कीर्तनांत 22:18 म्हणटा की सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप म्हजें कोटे म्हजो सडवंदार म्हजो देव म्हजें खडाप हांव तुका शरणा येता. सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा. कित्याक म्हळ्यार हर एक दिसा देवाच्या उतराची सकत आमच्या जिबेर आसूंक जाय. कित्याक आमच्या जिबेचे तकले जिबीत आनी मरण आसा जाल्यार आमच्या हर एक दिसा आमच्या जिबेर देवाचे उतार आसूंक जाय. हर एक दिसा नेगेटिव्ह म्हणजे जायतच ना. म्हजी पिडा बरीच जायना. म्हज्या पुता विश्वास म्हणना म्हणच्या बदलाक हर एक ना देव करता. म्हज्या मोगाचें न्हू एकल्यान दिल्ली टेस्टमनी अशी आसली की डॉक्टरान होप सोडलो खंय आनी डॉक्टर म्हणून लागलो खंय आमच्या द्वारे कांय जायना आनी सगळे देवाचें सोडा. सडनली देवाचें सोडा म्हणल्या त्या क्षण तिणें गळगळे रडोवन देवा लागीं म्हणलें खंय गे देवा डॉक्टर होप सोडला. आमी कोणा सरशीन वयचे. सिमांव पेद्रू म्हणटा आमी तुज्या सरशीन येवन आसा.
तिने डे अँड नाईट देवाचे उतार वाचूंक सुरू केले भावार्थ तिजो गट चालो भावार्थ तिजो गट चालो 18 घंटे डॉक्टरान टायम दिले 26 वरां जाली मुखार कंटिन्यू टायम मुंदरूनच गेलो बट मरणाच्या तणीर तावन व्हडल्या आकंता तावन देवान ताका निवारले हिच्या दोळ्यांतली दुकां जेजून संपूर्ण पुसून काडली एकडी म्हणजे सांगता म्हणा Psalm chapter 18 verse 1 सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तू मुझे बोळ सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तू मुझे बोळ सर्वेस्पर मुझे खडाप सर्वेस्पर मुझे कोटे म्हजो सडवंदार म्हजो देव मुझे खडाप हांव ताका शरणा येता हांव ताका शरणा येता सर्वेस्पर मुझे खडाप मुझे कोटे सर्वेस्पर मुझे खडाप मुझे म्हजो सडवंदार म्हजो देव म्हजो सडवंदार मुझे खडाप हांव ताका शरणा येता म्हजे खडाप हांव ताका शरणा येता हालेलुया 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 मोगाळा बापा या सकाळीच्या वेळा तुका आमी अर्घा दिता बापा सगळ्यांनी आमकां सांडल्या वेळार परतून वयर उबारचे तुवें मात्र बापा होप सांडल्या वेळार आमचो भावार्थ गट करचो तुवें बापा रस्त्यार सर्ग आनी संसार तुवें बापा आज आमच्या आवयच्या गर्भांत आमी आसता आसतना आमचे अशें जाणा जाल्लो देव तूं जावन आसाय बापा हर एक दिसा म्हणलाय गे पळय पुता तुवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळट्याचेर हांवें कांतयलां तूं म्हज्या दोळा मुखार मोला दीक म्हणलें तुवें बापा त्या खातीर तुका काळजांतून अर्घ दिता वाकणटा दिन वाजता एकडी म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें उतार आमकां म्हणटा की अपूर्वायन जॉन चॅप्टर 6 verse 68 एकडी पळय जो आपण शुभ वार्तांत अविश्वासो ओळी 60 आणि 8 एकडी वाची आमी सिमाव पेद्रोन ताका जाप दिली सिमाव पेद्रोन ताका जाप दिली सोमिया आमी कोण आसाशी वचूं सिमाव पेद्रोन ताका जेजूक जाप दिवन म्हणालो सोमिया आमी कोण आसरशीन वचूं सोमिया आमी कोण आसरशी वचूं सोमिया आमी कोण आसरशीन वचूं प्रत्येक तरान 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री अपूर्वायन त्या स्वतर म्हणटा की जायत्या वयसा लागीं गेली खंयच्याय वयसान तिची पिडा बरी करूंक जावना आमी कितले वयसा वयर वयस आमी बदलेले जावं फुरो एम्प्लॉयर आमी बदलेले कामां जायती बदलेले आमी जावं फुरो जायते डॉक्टराक आमी बदलेले म्हज्या मगाचे न्हू सिमाव पेद्रो अपूर्वायन म्हणटा की सोमिया आमी कोणा सरशीन वचूं कित्याक म्हणला रे ह्या संवसाराक कोणा लागीं गेला रे जावं फुरो नेगेटीव उलयला तांणी जावं फुरो जायना म्हणला जावं फुरो दुसरो आदारच ना होप ना म्हणला त्या खातीर 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री तिचे आसले पयशे सगळे तिणें वयसाक घाले खाली जाली ती जाल्यार एकच एक वयसाचे वोका तिका लागूंक ना लास्ट ती म्हणा लागली जेजूला ती गेली जेजू मेळोंक ना जावं फुरो लोकांची खेट त्या खेटी तिणें कशी म्हणी जेजूची मुस्ताकी आपडली तिच्या मोतीन चिंतले जावं फुरो सोम्या हांव कोण आसरशी वचूं तुज्या लागीं हांव आयलां तुजी मुस्ताकी आपडलां त्या मुस्ताके द्वारी आज तुजी दैवी गुण जावचे सगत म्हज्या कुडीच्या विशय वळोन येताली जेजून तिचो भावार्थ पळयलो जेजून भावार्थ पळयलो आनी म्हळें की कोणें म्हाका आपडला एक दैवीक सगत स्पर्श जाला ह्या हॉस्पिटलांत दिली फॅमिली म्हणा लागली डॉक्टर 18 घंटे मात्र टाइम दिले आणि डॉक्टर म्हणा लागलो की ऊपर वाला का हाथ में छोड़ दो इन्हें तक्षण ऊपर वाला का हाथ में ही छोड़ दिया ते म्हणा लागली चांगला तक्षण हांवें कितले वर्ड ऑफ गॉड असते क्लेम करून सुरू केले मागोंक सुरू देवा हो गो तुवें म्हाका दिलाय आज डॉक्टर ऊपर वाला का हाथ में छोड़ दो बापा कोणाच्या हातान सोडचे तुज्याच हातान कित्याक डॉक्टर लागीं जायना म्हणला हांवें कोणा सरशीन वेचे तुज्या लागीं जिबी तुज्या लागीं आसा जीव दातर तूं जावन आसाय जिबी तुज्या द्वारी देवन येते आसा Psalm 121 verse 1-2 म्हणटा की आदार आमकां देवातावन मात्र येता पळय भावार्थ म्हज्या मोगाचें संपूर्ण टोटली सरेंडर केले दळांतले दुकान मागोंक सुरू केले तिणें विश्वासी रावले देवा लागीं ती म्हज्या मोगाचें टायम देवान मुंदरून एका भलायके लागीं हाड पावयलें त्या खातीर उडास दवर आमी चिंता जावं फुरो वयजान हात सोडला
देव हात सोडिना. तुम्ही चिंतला बरी आमचो देव नाही, आम्ही चिंतला बरी आमचो देव नाही. देव विश्वास, देव हर एक दिसा तुझ्या कष्टामध्ये उभ्या रावता. त्या खातीर हे परतून वाचया आम्ही जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68 परतून वाचया. सिमाव पेद्रोन ताका सिमाव पेद्रोन ताका जाप दिली, तुम्ही आम्ही कोणा सरशीन वचू तुझे लगी आसात उतरां सासणी जिविताची, तुझे लगी आसा उतरां जिवीत दिवची. त्या खातीर मार्ता आनी मरियेक जेजू म्हणालो लागलो की मार्ता मार्ता आ सत्मानशी जाल्यार, आ सत्मानशी जाल्यार अद्भुत अचाप पळयते. ह्या सकाळीच्या वेळा आम्ही सत मानूया, कित्याक आम्ही ब्लड टेस्ट वेते आसा जावफ्रो, रिपोर्ट काढला आज येवचेर आसा जावफ्रो, पासपोर्ट एजंटाली दिवंक वेते आसा जावफ्रो. जावफ्रो म्हणजे विंगड विंगड समस्ये, कष्ट दुख हिराराय बेसर आमच्या जिवितान आयला जावफ्रो. हा सोडल्या बरीची परिस्थिती आमच्या जिवितान आयला जावफ्रो. जाल्यार हर एक दीस देवाच्या उतराचेर पातळी दवरया, भावार्थान जियोवया, त्या सुम्याक वेंग मारया, त्या सुम्या सद एक जावन जियोवया. कित्याक एजंट जावं दी जावफ्रो आज खंय वेते रिपोर्ट जावं दी, सगळे ऊपर वाला का हात में हे, सगळे देवाच्या हातांत आसा. तूं केदळा खंय तावन खंय पावयचे, खंय तावन खंय व्हरयचे, कितें करचे, सगळे ताच्या हातांत आसा. त्या खातीर सिमाव पेद्रो म्हणा लागलो गे सोम्या आमी कोणा सरशीन वचूं, तुजे लेगी आसा उतरां सासणीक जिविताची. तुजे लेगी आसा उतरां सासणीक जिविताची. तुजे लेगी आसा उतरां सासणीक जिविताची. जेसू एकच उतार जेजू लाजरसच्या फोंडा लागी वचून म्हणा लागलो गे लाजरस भायर ये. एकच उतार सडनली लाजरस भायर येयलो. म्हज्या मगाच्यान आमी कित्याक ही उतरां वाचिना, हो बायबल म्हणजे कित्याक आमी उक्तें करना, कित्याक बायबलाचो मोग करना. म्हज्या मोगाच्यान बायबलाच्या मोगार पडोवंक जाय, देवाच्या उतरांची काळजा मना लासूंक जाय म्हज्या मोगाच्यान. त्या खातीर उतार म्हणटा की किर्तनांत आविस्वर साम चॅप्टर 119 वर्स 105 एगडी पळया. साम 119 वर्स 105 उतार म्हणटा तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेसो. म्हज्या फाटला सांगाता म्हणून म्हणा तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेसो. म्हणा एगडी तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेसो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. देवाचे उतार आमी क्लेम करया. त्या उतरान जीव आसा. फाटल्या 4 वर्सां जाली आमच्या युट्यूबार हांवें पळयल्या कितकाय लोकांची कॅन्सर टेस्टमनी, विंगड तेची टेस्टमनी. म्हज्या मोगाच्यान देवाच्या उतरां बळवंत जाल्यार देवाचे उतार तुका नवें करता, देवाचे उतार तुका धैर्य दिता, देवाचे उतार तुजे भितर नेगेटिव्ह पयस करता, देवाचे उतार सगळ्या वायट येता, विघ्न येता, अनवर येता, इरार येता, बेजार येता, अस्कत येता, हर एका अडकळ येता. देवाचे उतार तुका सुटका आनी सडवण लाभयता. त्या खातीर किर्तनांत आविस्व साम चॅप्टर 107 वर्स 20 आमकां म्हणटा. साम चॅप्टर 107 वर्स 20 आमकां म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, ताचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. 18 घंटे टायम दिल्लो, प्रत्येक जीव ताजो वेचर आसलो, प्रत्येक तरान देवान ताजो जीव फोंडांतलो नासांतलो निवारलो. आनी त्या कुटुंबाक संतोष भरीत कर देवान ताचे मुखामळाचेर हांसो दवरलें. त्या खातीर उडास्त वरां आवक देवान दिल्ले. देवाक इतली वर्सां ह्या संवसारांत मनशां दवरीचेर मन आसा जाल्यार तितली वर्सां 100% तो दवरतलो. डॉक्टर हात वयर उबार करूं दी, हात वयर उबारू दी जाल्यार देव आपलो आशिर्वाद ताच्या जिवितांत देवयता. त्या इजाया प्रवाद पुस्तकांत आविस्वर 50:5 म्हणटा. आयजाय चॅप्टर 55 वर्स 11 म्हणटा की तशें म्हज्या तोंडांतले भायर सरता ते उतार निर्फळ जावन म्हजीशी पाटी येना बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडले ते सगळे करता. आज म्हज्या मोगाच्यान मागूंक जाय देवाच्या उतराचे बळ आमी अनुभव करूंक जाय. जेरेमिया चॅप्टर 23 वर्स 29 म्हणटा म्हजे उतार एक उज्या सारके न्हय गाय, उलयता तो सर्वेस्पोर ते काडपा फोडतल्या एका हातोड्या सारके न्हय गाय, एक हातोड्या सारके. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान आमची जिबेर ते उतार उसारता आसतना खंडीत जावन ते उतार मुकल्या मनशाच्या जिवितांत क्लेम करता. म्हज्या मोगाच्यान एका कोर्टान केस आसली, एका फॅमिली
हर एका दिसा देवाचे उतर आयकोंक आनी तिणें चिंतलें की आमी कोर्टाची केस काडया आनी ती म्हणा लागली की आपूण ताच्या घराक गेली आनी ताच्या घरा वचून आमी काळजांतल्यान बक्षाणें मागलें आमची कितेंय केस आसा आमी काडया आनी ताच्या पयलें कंटिन्यू 1.5 or 1.5 घंटो देवाची उतर वाचले आनी कांय ना वेता आसतना देवाची उतर म्हजी भितरल्यान म्हणूनच आसते आपूण आनी वचून तांचेर उलयता आसतना उलोवच्या पयलें ती म्हणूंक लागली की आमकां कोर्ट केस नाका राज्य जावया आनी मुखार जे कितें आसा आमी आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करया उलोवच्या पयलें हांव इतलेंच म्हणलें प्रेज द लॉर्ड इतलेंच म्हणलें गुड मॉर्निंग फर्स्ट एक उतार म्हणलें कशें आसा तुमी इतलेंच म्हणलें तितलें तांणी म्हणलें म्हाका आमची कोर्ट केस आमी काणसून या जायते फावटी आमची जीब नाका जाल्ले उतराक यूज कर कितले फावटी आमी म्हज्या मोगाचे न्हू ते उतरां मग्न जावच्या बदलाक देवाची उतरां तुमची जिबेर उसारते रावा नेगेटिव्ह सगळें पयस वचून दी पॉझिटिव्ह आमच्या मुखार आसा आमचो देव जावन आसा ह्या गायनांत भाग घेवया हांगाशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती पातक्यासमोर ताणें केल्लो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातक्यासमोर ताणें केल्लो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातकातावन म्हाका स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया प्रेज द लॉर्ड एक बहीण देवान तिच्या कुटुंबात केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता ती म्हणटा सबार तेंपात हांव म्हज्या पुताक एक बरी सैरीक मेळ जाय म्हण हांव मागून आशिल्लें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल आमी तांचे लागचे मागणेचो आदर सोदलो आनी देवाची उतरां तांचे लागचे काण घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागून आशिल्लें देवान म्हजें मागणें आयकलें आतां म्हज्या पुताक एक बरी सैरीक मेळ्ळा देखून हांव देवाक अर्घ दितां तशेंच म्हजे धुवेक एक बरी विजा आनी काम फावो जावचे खातीर आमी मागून आशिल्ल्या दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी कळनासतना मागून आशिल्ल्या देवान आमचें मागणें आयकलें आतां म्हजे धुवेक बरी विजा आनी काम फावो जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 6 सर्वेस्पोर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार देव रागार जावंक सवकास मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो एक बहीण देवान तिच्या भुरग्यांच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या पुताक एग्जामान बरे मार्क्स मेळचे खातीर आनी तो पास जावचे खातीर आमी कळनासतना मागून आशिल्ल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालन ताचे खातीर मागा म्हण आमी विनंती केली आनी तांचे लागचे देवाची उतरां काण घेवन आमी कळनासतना
आमी उसार मागणे करतले. देवान आमचे मागणे ऐकले. आता म्हजो पूत बऱ्या मार्क्सान पास जाला. तशेंच म्हज्या दुवेच्या आनी जावेच्या जिवितांत थोडे मनस्ताप आसले आनी तांचे मदें उलोवणे सारकें नासलें. त्या वेळार सयत आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत जेजू लागीं कळनासतना आमी मागलें. देवान आमचे मागणे ऐकले. आता म्हज्या दुवेचे आनी जावयांचे संबंध पयल्या बरीच सारको जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आनी नितीवंत आमचो देव काकुळदार. जणकले कीर्तन 23 आम्ही सगळे सांगाताळून उसारया. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पाचव्या सर्वोच्च मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. काळक्या फलक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सुबें आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माते तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगा दिताली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल हांगाच ते 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. बंबईत थावन एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या दोनी दोळ्यांचे कॅटरॅक्ट सर्जरी जावंक आसली आनी म्हजी सर्जरी बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन सदांच हांव उसार मागणें करतलें. देवाचे कृपेन म्हजी सर्जरी बऱ्या तरान जाला आनी म्हजे दोनी दोळे आतां स्पश्ट बऱ्या तरान दिसतात देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. Psalm chapter 140 verse 1. खोट्या मनशाच्या हातांतलो सर्वेस्परा म्हाका निवार. जुलमी मनशाच्या हातांतलो म्हाका राग. एक बहीण देवान तिच्या नातवाच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो नातू 8वे क्लासीन शिकता आनी थोड्या तेंपा पयलें ताच्या इस्कॉलांतून कंप्लेंट येवंक सुरू जालें की तो मिसबिहेव करता आनी बऱ्या तरान शिकना म्हणून. त्या वेळार आमकां मस्त खंत जाली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घालून तांच्या लक्ष देवाची उतरां काण घेवन सदांच उसारून ताच्या खातीर आमी मागतले. हांव देवाच्या कृपेन कंप्लेंट येवचें सगळें स्टॉप जाला. आतां म्हजो पूत मिसबिहेव करिना आनी बऱ्या तरान शिकता देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. तशेंच सुमार 15 दिसां थावन म्हाका डस्ट एलर्जी जावन नाक ब्लॉक जाल्लो आनी जायते त्रास जाताले आनी 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां ते सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. Psalm chapter 69 verse 33. कित्याक सर्वेस्पोर दुबळ्यांचे मागणें आयकता. बंदेंत आसलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. एक घडी आमचो हात आमी उक्ते दवरया म्हज्या मोगाचें. ह्या सकाळी क्षणा मागया. हो दीस आमी आराम करता आसतना त्या देवाचो आशिर्वाद आमच्या सर्वांचेर आमचेर वतून येवन दी. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता. वाकणटा दिनवासता बापा. आज कितली म्हण कावचिणेन भिरांतीन अस्कत असमाधानान आसात बापा. बापा कितली म्हण दांतले तुका गळयते आसात बापा. कितली म्हण कश्टान आसात बापा. कितली म्हण असमाधान हिरान आसात बापा. कितले म्हण हातागल्ली कामां निफळ जालात बापा. बापा आज तुजी काकूत तुजी कृपा तुजी पदवी तुझ्या भुरग्यांचेर वतय बापा. आमचे जायते लोकांनी माग म्हणला बापा. हे जण एकल्यांक तुज्या हातान सरेंडर करता बापा. आज कोणाचो रिपोर्ट येवचेर आसा. आज कोणाची विजा येवचेर आसा. हे नव्या कामाक ती जॉईन जावचेर आसा बापा. तांच्या जण एकल्यांची तुजी काकूत वतय बापा. निवार वायट जाता. निवार विघ्नात निवार ख्यास्तीत निवार खरगात बापा. तुज्या भुरग्यांचेर वर्ती दयाळ दिश्ट जण एकल्यांची लाय आनी काकूत कर म्हणून तुझ्या परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड मोगाचेनो. आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. फेब्रुवारीची तारीख म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट. ब्रेस्ताराचें मागणें आसतलें. 4 वरां थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत भायर दवरून विणवणेचें मागणें आसतलें. 6:30 वरां थावन 7 वरां पर्यंत पवित्र मिसाचें बलिदान. तशेंच 7 थावन 9 वरां पर्यंत विशेष आशिर्वादां खातीर मागणें आसतलें. युवा जाणां खातीर भुरग्यां खातीर तशेंच सगळ्या गरजेवंतां खातीर विशेष मागणें आनी पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन मांडून हाडलां. व्हडा संख्यान आमी हजर जावया. फेब्रुवारीची 7 तारीख म्हणजे म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मारोल ह्या सुवातेर सकाळीं 10 वरां थावन 3 वरां पर्यंत उपास आनी विशेष मागणें मांडून हाडलां. आर्गां वाखाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान तशेंच पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन
त्या फिरगजेंत मांडून हाडला. आशिर्वादा खातीर प्रत्येक तरान विशेष मागणें आसतलें. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवन आशिर्वादां आनी बेसांवां सोम्य जेजूची आमी जण घेवया. तशेंच फेब्रुवारीची 9 आनी 10 तारीख आ लेडी ऑफ पर्पेच्युअल सकर चर्च कोप्पा, नित्याधार मातेय देवालया कोप्पा 2 दिसांचें ओपन आउटरीच आसतलें. सकाळीं 9 वरां थावन सांजेच्या 5 वरां पर्यंत हे आउटरीच मांडून हाडला. एक भयण देवान तिच्या आवयच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या आवयची एक भांगाराची पोरणी चेन सणून गेल्ली आनी ती चड मोलाची जावन आशिल्ली आनी ती मस्त पोरणी आशिल्ली जाल्ल्यान म्हजी आवय जायते टेन्शनार आशिल्ली. त्या वेळार ती सणून गेल्ली चेन आमकां पाटी मेळचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी आमी कुटुंबा समेत मागून आशिल्ले. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी ती सणून गेल्ली भांगाराची चेन आमकां पाटी मेळ्ळी देखून आमी धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. इजाया चॅप्टर 54 वर्स 17 तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेच हात्यार सुफळ जावचें ना. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हाका एक घर बांदूंक मेळून आशिल्लें पूण आमच्या जाग्याचे डॉक्युमेंट सारके नासले. ते परत्यान डॉक्युमेंट सारके करूंक जायना म्हूण सगळीं सांगतलीं. पण हांवें देवाचेर विश्वास दवरले आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून तांचे लागचें देवाची उतरां काण घेवन सदांच भवार्थान हांव उसार मागणें करतलो. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी सगळे डॉक्युमेंट सारके जाले आनी आमचें घर आतां बांदून जालां देखून आमी धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. जेफनाया चॅप्टर 3 वर्स 18 हांव तुजें निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या 2 उपकारां खातीर अर्गां दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजी भलायकी मस्त पाड जाल्ली आनी हांव हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्लीं आनी सगळे म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर आनी म्हाका बरी भलायकी परत्यान मेळचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचें देवाची उतरां काण घेवन सदांच उसार हांव मागून आशिल्लीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजी भलायकी परत्यान म्हाका पाटी मेळ्ळा. तशेंच म्हज्या कामांत म्हाका प्रमोशन मेळूंक जाय म्हणून हांव मागणें करनाशिल्लें. देवान तें म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका कामांत ती प्रमोशन मेळ्ळां. ह्या दोनी उपकारां खातीर हांव देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 12 हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात.